गोंय विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनाच्या 12व्या दिसाच्या कामकाजाचो हो आसा नियाळ. रान हक्क कायद्या वरवीं ज्या गोंयकारांच्या जमनीच्यो सनद दिवपाच्यो उरल्यात तांकां मार्च 2026 मेरेन दिवपाची मोख राज्य सरकारान दवरल्या. सद्याक राज्यांतल्या 10,000 नागरिकांनी अशा सनदी खातीर अर्ज केले. हातूंतल्या 3,000 जाणांक जमनीच्यो सनदी दिल्यात, जाल्यार सुमार 1,000 जाणांचे अर्ज भायर मारल्यात. 19 डिसेंबर मेरेन आयिल्ल्या अर्जांचेर प्रक्रिया करून जमनीच्यो सनदी दिवपाचें काम सुरू जालां. जाल्यार मार्च 2026 मेरेन राज्यांतले सगळे अर्ज निकालात काडटले, अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. आमदार विरेश बोरकार हांणी आज गोंयच्या आदिवासी समाजाच्या उदरगती खातीर काम करपाक उणें पडटा असो आरोप केलो. आदिवासी समाजाच्या उदरगती खातीर ट्रायबल सब प्लॅना वरवीं आशिल्ल्या 69 कोटी रुपयांचो उपेग सरकारान केल्लो ना. हाका लागून गरज आसून लेगीत आदिवासी समाजाच्या उदरगतीची कामां अडकून उरल्यात असो आरोप आमदार विरेश बोरकार हांणी केलो. जाल्यार मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी संबंदीत निधींतलो 82% निधीचो उपेग केला अशें म्हळां. तशेंच आदिवासींक आरक्षीत भरपाची सरकारी शिरविशेची पदां 6 म्हयन्यां भितर भरतां अशें उतर ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान दिलां. आणि तेच नोट आसलो द रिएडजस्टमेंट ऑफ रिप्रेझेंटेशन ऑफ शेड्यूल्ड ट्रायब इन असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीज ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा बिल 2024. स्पीकर सर हे बिल अजून पेंडिंग आसा, अजून पर्यंत जावना. जेन्ना बीजेपीचे सगळ्यांनी पेडे वाटले, घोषणा केल्यो, इलेक्शनाची कॅम्पेन जाली, पण अजून पर्यंत जो सीएम आमचो आसा ताचो सामाजीक जो नाते आसा आणि भावनीक नाते आसा, म्हाजो क्लियर प्रश्न आसा की हे जे पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर एसटी इन स्टेट गोवा असेंब्ली, सो हे केन्ना पर्यंत जातले हो सिंपल आमचो प्रश्न आसा आणि केन्ना पर्यंत करून काडटले. त्या 70 त्यांच्या जे फॉरेस्ट रायट ऍक्ट तांच्या प्रमाणे तांकां सनदी मेळपाक लागल्यो आणि आता उरलेलो प्रोसेस पयर हांवें मिटींग घेवन फास्ट ट्रॅक केला. आमचो तो ध्येय आसा की आता ते 19 डिसेंबर 2025 पर्यंत मॅक्झिमम ट्रायबल ज्यो सनदी ज्यो आसा त्या लोकां पर्यंत पावोवच्यो. पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिवप ही शेवटची मागणी एकूच जी आसा ती पेंडिंग उरलेली. ह्याच हावजान बाब गणेश गांवकार हांच्यांनी तो ठराव हाडलो आणि ह्या हावजांतल्या सगळ्या मेंबरांनी इन्क्लुडिंग अपोजिशन, कारण खंयचोय ठराव आणि पास करतलो जर आसत जाल्यार अपोजिशनाची तितकीच गरज आसता. ट्रायबल मिनिस्टर जे आशिल्ले केंद्रांतले तांकांय दिले. स्पीकर सर हांव कळपाक जाय म्हणून ताका सांगता हांव, हे ट्रायबल रिजर्वेशन बिल जे आसा पळय न्ही, हे 2 फावटी म्हणजे फाटले फावटी राज्यसभेत इंट्रोड्यूस जाले. हांव समजता फाटले फावटी एकदा इंट्रोड्यूस जाले, कदाचित विरोधकांक कळोंक ना आसतले कसले बिल येता काय म्हणून. स्पीकर सर नेमके ट्रायबल बिलाचेर येदो व्हडलो बोवाळ जालो आणि ट्रायबल बिल जे आसा पळय न्हू हे राज्यसभेत पास जावपाक दिले ना. कोणी दिले ना ते तुकाय सारखे खबर आसा केदो व्हडलो बोवाळ जालो तो. त्या उपरांत हांव मान्य करता की तेन्ना तरी जाले ना. परत एकदा ट्रायबल बिल जे आसा पळय न्ही परत इंट्रोड्यूस जाले आणि परत इंट्रोड्यूस जाता असताना खऱ्या अर्थात ट्रायबल बिलाक जर विरोध कोणी केलो आसत जाल्यार विरोधकांनी विरोध केलो, काँग्रेसीन करचे. आमचे तर म्हणणे असले की 27 रिजर्वेशन लागू करचे, पण आता आम्ही परतूय रिक्वेस्ट केला की परतूय बी हे बिल जे आसा ते इंट्रोड्यूस करून पास करचे. जिल्लो खंड निधीचो उपेग खंड वेवसायांत चलपी वाठारांतल्या लोकांच्या उदरगती खातीर करपाचो आसता, मात तशें जाता तें दिसना असो हुस्को मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी उक्तायलो. खंड वेवसाय चलपी वाठारांतल्या लोकांच्या शेतां फाटां पेड्ड्यार जातात, ताका लागून ही आर्थीक मजत अशा थळाव्या शेतकार नागरिकांक मेळप गरजेचें आसा अशें प्रेमेंद्र शेट हांणी म्हळां. आमदार विजय सरदेसाय हांणी लांबगांवांतल्या सुमार 720 शेतकारांक 2 नामनेच्या खंड कंपन्यां कडल्यान लुकसाण भरपाय दिवपाचें अजुनूय बाकी आसा. हो प्रस्न सरकारान जाता तितले बेगीन सुटावो करचो अशी मागणी केल्या. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी संबंदीत कंपन्यांक सांगून हो प्रस्न जाता तितले बेगीन सुटावो करपाचें आश्वासन ह्या वेळार दिलें. मायनिंग इफेक्टेड एरियांतल्या कॉन्स्टिट्युएन्सींक हो जो डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड आहा तो खूब सोयीस्कर आसा स्पीकर सर. आनी हेजेर आमची खूब आशा आसा की जी आमची शेतां भाटां जे इफेक्ट जाल्ले आसता ते डिसिल्टिंग करून दिवपाक किंवा पोयो डिसिल्ट करून दिवपाक लागून हो फंड वारंवार आमकां वापरूंक दिवचो. तशेंच ज्यो फॉर्मेलिटीज आहा त्यो बेगींतल्या बेगीन करपाक लागून ऑनरेबल मिनिस्टरान सीएमान लक्ष घालचें आणि तांकां इन्स्ट्रक्शन अशें दिवचें की ताबडतोब हे प्रपोजल येयल्या नंतर स्क्रुटनायज करून ते दिवचे. मिटिंगे पर्यंत रावपाक जाय जाल्यार सँक्शनिंगाक आमी पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल सुद्दां घेवं येता अशें म्हाजें सजेशन आहा स्पीकर सर. ते ऑनरेबल सीएमान हेजेर एक्सेप्ट करचें अशें मानता. स्पीकर सर तेजी एक गजाल बरोबर आसा की डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड हो नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टात आमी बिचोले, सांखळे, मये आणि 70 वाळपय पर्ये ह्या मतदारसंघात, तसेच साऊथ गोवातल्या धार, बांदोडा, साबर्डे
कुडचड्यार सांगे केपें ह्या मतदारसंघांनी विशेष करून डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडाच्यो सगळ्यो पंचायती येता हातूंत ते वेगवेगळी प्रपोजल वेगवेगळ्या लायन डिपार्टमेंटांतले म्हणजे एग्रीकल्चर आसतले बाकीचे फंड आसा मायनिंग जे एरियेक आसा पूण कितलेशे जर एनेक्शर पळयत जाल्यार सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक हो फंड युटिलायज सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक केलो प्रॉब्लेम ना. म्हजो इश्यू आसा जे मायनिंग एफेक्टेड बेल्ट आसा तांकां पयली प्रायोरिटी दिवची आनी तांचे जर सगळें जालें जाल्यार मागीर दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक तांच्यांनी यूज करूं येता. सर जस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन की हो फंड दुसऱ्या मतदारसंघांनी यूज करिना. हो फंड जो आसा हो कम्प्लिटली फक्त मायनिंग अफेक्टेड एरियांनीच हाज्यो नोटिफाईड पंचायती आणि म्युनिसिपालिटीज आसात त्याच भागात हो फंड यूज करता. हो फंड यूज करता आसतना ताका स्पीकर सर गायडलायन आसा अकॉर्डिंग टू द MMDR एक्ट सेंट्रल गव्हर्नमेंटाची गायडलायन आसा. ती गायडलायन जी आहा पळय न्ही ही आमकां फॉलो करची पडटा आनी त्या गायडलायनी प्रमाणेच आमकां हो फंड युटिलायज करपाक मेळटा. भौशीक व खासगी वाठारांनी कोयर उडयल्यार 2 ते 3 लाख रुपया मेरेन दंड घालपाची तजवीज आशिल्लें गोंय कोयर नियंत्रण विधेयक 2025 सोमारा राती सभाघरात संमत जालें. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी हें विधेयक चर्चेक घेवन संमत करून घेतलें. नाले तळी बांयो चिरेखणी हांगा कोयर उडोवन ते दूशीत जाल्यार 50,000 ते 3 लाखां मेरेन दंडाची तजवीज आसा. पयले खेपो कोयर उडयलो जाल्यार 50,000, दुसरे खेपो उडयलो जाल्यार 1 लाख आनी मुखार उडयल्यार दर खेपो 3 लाख रुपयाचो दंड जातलो. प्लास्टीक वा प्लास्टिकाच्या बाटल्यांचे विक्रेते उत्पादक हांणी प्लास्टीक एकठांय करून ताचो सांठो करून दवरपाक जाय. हे नेमाक पालव दिलो ना जाल्यार 2 ते 5,000 रुपया मेरेन दंड घालपाची तजवीज आसा. व्हड्या प्रमाणात प्लास्टीक वा कोयर तयार करपी कंपनी आनी आस्थापनांनी प्रदूशण नियंत्रण मंडळा कडेन ऑनलायन नोंदणी करप सक्तीचें आसा. नोंदणी केली ना जाल्यार 25,000 ते 1 लाख रुपया मेरेन दंडाची तजवीज आसा. कोयर उक्तडार उलपायलो जाल्यार 5,000 ते 50,000 रुपया मेरेन, जाल्यार गाडयांनी कोयर ओडल्यार 25,000 ते 1 लाख रुपया मेरेन दंडाची तजवीज आसा. Speaker sir, the Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996 was enacted and published in the official gazette serial number 1, number 50 dated 19/3/1997. The Goa State Pollution Control Board is responsible for regulating the various types of waste including recyclable, non-recyclable and flammable materials generated from the industries and establishment. Numerous complaints of the illegal dumping and disposal are received. So also the accidents are being reported in a scrapyard collecting the industrial as well as other waste. The board grants a consent and authorizations under the various environmental laws and regulations including under the provisions of the Water and Air Act. To enhance the regulations of the non-biodegradable waste and to monitor the compliances, the board is being empowered by the proposed amendment to the Act to establish an online platform where all the industries and establishment bulk waste generates 50 kg per day or more non-biodegradable waste as well as the waste collector, reusers, recyclers and waste disposing facilities will have to register on the said online portal for transportation, storage, reuse, recycling and disposal of the said waste. This digital platform will bring about a transparency and accountability with regards to handling non-biodegradable waste as well as ensure the safe storage of waste. The amendment in the Act provides for mandatory registration for the waste generator with the Goa State Pollution Control Board and provide power to Goa State Pollution Control Board to regulate and monitor the storage, transportations, recycling, reuse and disposal of waste. Second, empowers the Goa State Pollution Control Board to register generators, waste collectors, recyclers and co-processor of non-biodegradable waste. Third, during the last legislative assembly sessions and it was discussed to levy the penalty on the vehicle utilized for the unauthorized dumping of waste causing pollution of soil, contamination of the groundwater, surface water, soil and land. The amendment in the Act will give the power to the police official to impound the vehicle used for the legal dumping of waste with the suspension of license for 1 month and a fine of rupees 25,000. 3 months of the second offence with a fine of 50,000 and 6 months of the third offence and a fine of 1 lakh. For offence thereafter, the license of the vehicle shall be cancelled.
amendment to the schedule of the act, including the additional types of non-biodegradable waste and that are generated in the industry and establishment. Correction in the section 2 and includes the phase 50 kg per day, and in section 5C it is an substitutions of the phase. It is an concrete police station with the phrase of the police station concern in the bill. Hence the amendment is the proposed, and the amendment is the mentioned in the bill number 37 of the 2025. आणि इथल्यान गोंय विधानसभेच्या पावसाळ्या अधिवेशनात कामकाजाचा नियाळ सोंपलो. नमस्कार.